नावेलीच्या परपेच्युअल सुकूर कॉन्व्हेंट हायस्कुलात मडगावच्या लोयोला हायस्कुलाक हरयलो। 5-4 अशा गोल फरकांनी रोमांचक जैत मेळयले। युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावलीन सर्त घडोवन हाडली। सेरावली पंचायत खेळामाळार युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब ऑफ सेरावलीन जवाहर दा कोस्टा हांचे यादीन गोय इंटर-स्कूल अंडर-14 फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली। नावेलीच्या परपेच्युअल सुकूर कॉन्व्हेंट हायस्कुलान मडगावच्या लोयोला हायस्कुलाक टाय ब्रेकरा वरवीं हरयलो। 5-4 अशा गोल फरकांनी जैत जोडले। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली।